सध्या जे आता चल्ला पळय न्ही की तुमची खाती रमेश तवडकरांक मेळिल्ली आसा आनी तांणी काल स्टेटमेंट म्हणजे तांणी म्हणटा की आपूण करूं ना पूण छापून आयिल्लें आसा आनी ते म्हणटा सुत्रांनी सांगिल्ले प्रमाणे की त्या खात्यान दम ना एक आनी भितरले इंटरनल सोर्सीस हें सांगता की तांणी सीएमाक सांगलां की 200 कोटी रुपया कर्ज करून हें सद्या डिपार्टमेंट दवरिल्लें आसा सो आतां ताजेर वॉट इज युअर क्लॅरिफिकेशन? दम कित्याक ना? दम हेंच्या विचारान ना. कशें आसा न्ही, मळलेले वाटेचेर कोणूय चलतलो. नवी वाट करपाची ताकद ज्या मनशा भितर आसा पळय तोच गोंया खातीर कितें तर दिवपाक शकता. हांव गोडा देपे बीन लागिल्लो सत्तेचो दोमळो न्ही. आमी गोडा देप तयार करणारे शेतकार जावन आसात. श्रम जर केलो जाल्यार दाम मेळोवपाक शकता. जेंका श्रम करिनासतना दाम मेळोवपाची अपेक्षा जाल्ली आहा म्हणून ह्यो सगळे काही गोष्टी स्टेटमेंट जावपाक शकता. बरेचशे जाण म्हणटा सिनियर बिनियर. खंय सिनियर? ही इज ज्युनियर दॅन मी. कारण जो मनीस सोडून वता आनी परत त्या घरान येता ताका मान आसा. ताची परिस्थिती हीच करून दवरली आसा बाबड्याची म्हणून तो म्हणटा दम ना. तेजो खरें म्हणल्यार हो अपमान, तेजो खरें म्हणल्यार हें डिमोशन जाल्लें आहा. तो एक भाई ताका मेळ्ळो. तो भाई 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 तो आनी तेगेली घरकान भाई भाई म्हणटाली. त्याच भाईन हांकां चाई लायली. कोण भाई? नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. हालींसरा गोंयांत सध्या 3 विशय चलता आनी ते प्रामुख्यान चल्ल्या. एक म्हणजे IIT गोवा कोडार येता आनी दुसरें म्हणजे कला अकादमी विशयी. हालीं सद्याचे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांणी सांगलें की आपल्याक रिपोर्ट येतकर आपूण कला अकादमीचेर उलयतलो. आनी तिसरो विशय चल्ला ते म्हणजे रमेश तवडकर खंय बेजार आसा सरकाराचेर आनी ते म्हणटा आपल्याक जी खाती दिल्या ती घडये दम नाशिल्ली आसा आनी त्या खात्यान सद्या पयशे ना. सो ह्या सगळ्यांची आमी एक लिंक पळयलें की जे लिंक एकाच मनशा कडेन येता आनी मागीर तांकां ह्याचेर विचारुया आनी तांचें रिएक्शन विचारुया. अशें ते म्हणजे आदले मंत्री आनी सद्या प्रियोडचे आमदार गोविंद गावडे. देव बरें करूं सर तुमी वेळ दिलो म्हणून. ह्या तिनूय आमी गजाली सांगले तुमी एक ह्या बाजून किंवा त्या बाजून इनवॉल्ड आसा. वील स्टार्ट विथ IIT गोवा एट कोडार. सद्या सरकारान थंय IIT घालपाचो विचारूच कसो केलो? आय एम आस्किंग यू ऑल्सो एज अ BJP MLA. जे लोकांचे पोटा पाण्यान थंय चल्ल्या धंदा तो विचार कसो केलो? नॉर्मली ज्या वेळाचेर खंयच्या एका प्रकल्पाचें प्रपोजल येता त्या वेळाचेर इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट वेदर इट इज अ फिजिबल ऑर नॉट. पण एज फॉर माय नॉलेज इज कन्सर्न आज पर्यंत तर ती फायनल सायट जाल्या अशांतलें कांय अजून पर्यंत तातूंतल्यान निष्पन्न जालें ना. परंतु ज्या तरेन मुवमेंट आनी ज्या तरेन लोकां भितर एक फियर निर्माण जाल्लो आसा आनी त्या भिरांतेनूच सगळेच पयलूच विरोध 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 ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज पावलां मारिल्लीं आसात. डेफिनेटली ज्या वेळाचेर एक सायट ज्या वेळाचेर एक आयडेंटिफाय करतात त्या वेळाचेर ताजे एक्सपर्ट किंवा कन्सल्टंट अपॉयंट करून फिजिबिलिटी रिपोर्ट घेतलोच न्ही हो विशय आसा. आनी म्हणूनच ह्या भिरांतेनूच कोडा वयले सगळे लोक जे आसात ग्रामस जे आसात ते म्हाका एक 7-8 जाण पयलू मेळपाक आयले. आनी ते म्हाजे कडेन कित्याक आयिल्ले आशिल्ले की ते म्हाका अपॉयंटमेंट घेवपाक आयिल्ले आशिल्ले की आमचे एक 60-70 जाण तुका आमी मेळपाक सोदतात. ज्या वेळाचेर विशय आनी ताणें सांगलो कित्याक ज्या वेळाचेर हो IITचो विशय ज्या वेळाचेर तांच्यान म्हजे मुखार मांडलो आनी तांच्यान थोडीशी म्हाका कागदपत्रां दाखयलीं आनी त्या कागदपत्रांच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक नजर जर मारली जाल्यार म्हाकाय एक क्युरियोसिटी आशिल्ली की वास्तविकता एक मनशा कडेनचे जेन्ना येतात तेन्ना म्हाका तातूंतल्यान ज्ञान आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कागदपत्रां जमनीची दाखयली? हय, कागदपत्रां जमनीचें दाखयलें आनी त्या कागदपत्रां वयल्यान म्हाका कितें दिसून आयलें की अंडर टेनन्सी एक्ट 1975 ती जमीन जी आसा हे जे त्यांचे भितर जो भिरांत जाल्लो आसा ती तांच्यांनी परचेस केल्ली आसात आनी म्हजो सदांच एक स्टँड आसा. हो आयजूच स्टँड न्ही, तो बरेच पयलूचो सुद्दां स्टँड. हांव सदांच म्हणटा शेतकाराचो कोणो हो ताट आसपाक जाय
ताजे खातीर कोणाक मुखार बावगपाक जायना आनी भारतान भितर आमी एकंदरीत जर नदर जर मारली जाल्यार शेतकार ताठ मांडीन जगपाक जाय हें वास्तविकता हांव उलयत आयिल्लो आसा आनी ताच्या खातीर आदरणीय आमचे भारताचे पंतप्रधान सुद्दां त्याच गोश्टीचेर प्रिचींग करीत असतात आनी म्हणूनच शेतकऱ्यांच्यो समस्या कितें आसात किंवा खरोखरीच तांचेर विपरीत परिणाम जातलो वो ना जातलो हेजे प्रत्यक्षात हांव तांकां सांगलें की हांव कोडार प्रॅक्टिकली तुमची जी सायट जी आयडेंटिफाय जी करपाचे सरकारान जी ठरयलेली आसात किंवा तातूंत मामलेदार येवन गेलो गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स येवन गेले हेजो अर्थ थंय कितें तरी मुवमेंट सुरू आसा ते प्रपोजल आसा आतां जो फायनल रिपोर्ट येतलो ना येतलो तो आयले नंतर मागीर गव्हर्मेंटान ठरयलें आनी मागीर परत विरोध जालो ते परत आतांच्यो काही गोष्टी ज्यो आसात सो गव्हर्मेंटाची यंत्रणा जी आसात मशिनरी जी आसात ती आतांच विचार करपाक लागतले सध्या सजेशन एंड ऑब्जेक्शन मागयला म्हण आयकलां 1 म्हयनो दिल्लो म्हणटा हय सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो बींग एज अ MLA आतां आमदार येनातना आय एम नॉट लिमिटेड टू माय प्रियर कॉन्स्टिट्युएन्सी कारण त्या मतदारसंघान हांवें राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान ह्याच भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारा खातीर किंवा आमदार निवडून हाडपा खातीर हांवेनूय काम केल्लें आशिल्लें आनी त्या जाग्याचेर सुद्दां हांव गेल्लो आशिल्लो आनी म्हणूनच म्हाका एक अंडरस्टँड करपा खातीर काल हांवें IIT कोडार जी सायट जी आसात आनी हांव फक्त थंय लोकांक मेळ्ळो आनी आयलें ना हांव त्या दोंगराचेर चडलो प्लॅटो पळयलो परत दुसरे बाजून दोंगराचेर गेलो परत सकयल आयलो तिसरे बाजून हांवें दोंगर चडून परत हांव शेतांतल्यान सगळो आयिल्लो आसा जवळ जवळ 1 वर 40 ते 45 मिनटां हो सगळें हांवें पाहणी केल्ली आसा आनी पाहणी केले नंतर जे कितें ग्रामस्थ किंवा जे शेतकारांनी म्हजे मुखार पयलेच पावटी आशिल्ले ते विशय मागीर मांडिल्लो आशिल्लो कितें म्हणून की आमी आमच्या पुर्वजांनी ही जमीन वसयलेली आसात ती आज पर्यंत आज इतली आमची पिढी सुद्दां ती कसयतात ताजेर आमचें पोट चलता त्या जमनीचेर आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयलें पूण थंय एम्प्लॉयमेंटूच असो व्हडलो कांय ना डेव्हलपमेंटूय तसो जर पळयलो जाल्यार रस्तो सुद्दां तशे व्हडले कांय कश्ट जावनात ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना वेळाचेर नजर मारली त्या वेळाचेर म्हजें प्रायमरी स्टेजीचेर कर्तव्य आसा की ह्या लोकांक सांबाळचें आनी थंय गेले नंतर म्हाका दिसलें की दाट जंगल आसा पावस सिजनल क्रॉप्स घेतात कुळागर आसा मळे आसात जायो आसात त्याच बरोबर मोठी फणस आसात आंबे आसात आनी सिजनल क्रॉप भेंडे मागीर वांयगी चिबडां अशे तरेचे वेगळे वेगळे क्रॉप्स ते काडीत आसात आनी म्हाका जे ते वेळाचेर कळ्ळें अक्षरशः ती पोटा खातीर आपूण थंय पडटलो हेजी सुद्दां तांकां भान नासना आपले जीवन लायव्हलीहूड म्हणटात पयलीं ट्रायबलां भितर जो लायव्हलीहूड जो आसा तो मेळोवपा खातीर आज ते दोंगराचेर वसयतात हें तितलेंच सत्य आसा खरें आसा आनी ताका कोण एक सायडलायन करपाक शकना सरकारान आजून म्हणसर अशें म्हणूं ना की बाबा थंय IIT हाडचो ना म्हणून आमी पळयलां की जे तरेन विरोध चल्ला पयलीं पासून आतां जेन्ना इंटरव्यू आमी शूट करतात तेन्ना म्हणसर सुद्दां ऑफिशियली स्टेटमेंट येवना ऑन द अदर हँड आमी एक 2 वरां पयलीं सुभाष शिरोडकर हांचो स्टेटमेंट आयकलो ते त्या विशयाचेर उलोवपाक रेडी ना ते म्हणटा इवन गोविंद गावडे गेलो तेजेर आपूण कॉमेंट करपाचो ना म्हणून हाव डू यू रिएक्ट टू दॅट सो डेफिनेटली कोणाक तुमी प्रश्न केलो ताजेर हांव उलोवपाक शकना पूण म्हजी एक जबाबदारी ह्या नात्यान म्हजें कर्तव्य ह्या नात्यान आनी त्या कर्तव्याची जाण आनी त्या कर्तव्याची भान म्हाका आसा कारण हांव कित्याक लागून थंय गेलो तेवूय कांय गोश्टी सांगता बरीचशीं गोंयान भितर आंदोलन जालीं आंदोलनाक कोणाचो वापर करता खबर आसा तुका फक्त ट्रायबल लोकांचो जरी ट्रायबल लोकां कडेन ही इल्लीशी जमीन जर आसली आनी बाकीच्यांची कितें उस्तोवन घालतात अरे आदिवासींचेर अन्याय आदिवासींच्यो जमनी गेल्ल्यो आसात पूण ह्या आदिवासींच्यो जमनीचो हक्क दिवपा खातीर त्यो तश्योच सांबाळपा खातीर कोण मुखार येनात आनी म्हणून म्हजी एक जबाबदारी आसा आनी हांव आज पर्यंत खंयच्याच आंदोलनाक ना असो ना बरेचशे जाणांक दिसता कितें की थंय प्रेजेन्स रावल्यारूच गोविंद गावडे थंय आसा नाटक जें जाता पयलीं माचयेवेले कलाकारूच नाटक करना टॅक्निकल ज्यो बाजू जे असतात पयलीं नाटक जर बरें जर जातलें जाल्यार दिग्दर्शक लेखक हें खूब म्हत्वाचें आसा तांकां एडवायस करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा
बरें कितें वायट कितें ह्या लोकांक सांगप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ते समजूदार मनीस आसात. ते म्हजे कडेन कित्याक आयले? कारण तांकां एक विश्वास आसा की आमकां योग्य तरेचें मार्गदर्शन गोविंद गावडे करपाक शकता. हो एक विशय आसा. दुसरी गोष्ट, गोविंद गावडेन आज पर्यंत म्हजे स्वता खातीर किंवा स्वार्था खातीर कांयच केलें ना. आज हांवें जें कितें केलां हांवें लोकां खातीर केल्लें आसात आनी म्हाका पूर्ण ज्या वेळाचेर ह्या एकंदरीत ज्या वेळाचेर हांवें ती नजर मारली जाल्यार म्हाका आज दिसता की शेतकऱ्यां बरोबर रावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. नाल्यार तेंचो हो आजची पिढीचो विशय न्ही. आमच्यो पिढी मोनी गेल्यो. ज्या लोकांनी ही जमीन जी आसा ती सुपीक केली, ज्या लोकांनी ही झाडां पेडां वाडयलीं आनी अकस्मात ह्या लोकांचो जर घास जर आसा तो जर हिरावून काडलो गेलो जाल्यार तें बरोबर न्ही, तें सम न्ही. आनी म्हणूच हांव सांगता की शेतकऱ्यांनी जमनी राखून दवरपाक जाय. म्हजे खातीर न्ही, तुमचे खातीर न्ही, येणाऱ्या भावी पिढी खातीर आनी त्याच बरोबर ह्या गोंयचें निसर्गमय अशें संवर्धन करपा खातीर, ताचें संरक्षण करपा खातीर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करणें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. पूण आज आमी पळयतात खास करून म्हज्या प्रिय मतदारसंघात बरेचशे थोडेशे गवे रेडे येतात, जनावरां आज वाटेर पाविल्लीं आसात. खंय वयतलीं? त्यांचो हॅबिटेट, त्यांचो बायोडायवर्सिटी प्रेशर कितलो आसतलो. आज जेम ते म्हाजे माहिती प्रमाणे तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें जेन्ना पंचायती कडल्यान रिपोर्ट घेतलो त्या वेळाचेर म्हाका दिसता की जेम तेम 1000 लोकांची लोकवस्ती थंय आसा. 1,00,000 लोकांची लोकवस्ती नंतर वेन वी टॉक अबाउट द नेक्स्ट 10 years 10,000 लोक, हांव कमीच सांगता. ह्या सगळ्यांक इन्फ्रास्ट्रक्चर तदनंतर बाकीच्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमकां तांकां दिवपाक जाय. म्हाकाय खबर आसा. बट हेजो अर्थ असो न्ही रुपेश बाब की हांव IITक विरोध करता. माय थर्स्ट एरिया जर खंयची जर कितें जर आसा जाल्यार ती एज्युकेशन आसा. आनी IIT गोंयान येवप हेज्या खातीर म्हाकाय प्रामाणीक म्हजें मत आसा. हाजेरूय येता की जागो खंयचो दिवचो. पूण तेच्या पयलीं तुमी एका द्विधा मनस्थितीन म्हणजे डायलेमान आसा अशें दिसना तुमकां. म्हणजे एक म्हळ्यार तुमचोच पक्ष, तुमचोच सरकार, ज्या सरकाराक तुमी आसा, यू आर पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट, हें सगळें हाडटा आनी तुमीच यू आर प्लेइंग अ डबल रोल. एक म्हळ्यार तुमी BJP लिडरूय आसा, दुसरे ST लिडर आसा. ST लिडर म्हणून त्याच प्रोजेक्टाक तुमकां वचून विरोध करचो पडटा. आयडियली हो विशय येवूच जायना आशिल्लो असो दिसना तुमकां? हेजो अर्थ अशें कितें आसा की आतां म्हाका काय हेजें कांय खबर ना. म्हाकाय गोंयचे गोंयचे मुख्यमंत्री म्हाका, कारण इट इज नॉट फॉलिंग इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. बट म्हाका एक गोश्ट सांगनशें दिसता. बरेचशे फावटी गोंयान जितले म्हणजे आदरणीय आमचे गोंयचे मुख्यमंत्र्याचे नेतृत्वा सकयल जे निर्णय जाल्या पळय न्ही, ते बरेचशे निर्णय विड्रॉ केल्ले गेल्ले आसात. ते मुखार वचून ते सगळें हें जावचें पयलू आज ज्या वेळाचेर आमी काही गोश्टी कितें सांगतले, आमची जबाबदारी आमचे नेतृत्वाक कितें तरी सांगपाचें आसता. जाल्यार ताजें बाबा सर्वे, ताजो ग्रावंड लेवल, ग्रासरूट लेवलाचेर कितें आसा, कितें हाल आसा, ही म्हजी जबाबदारी. त्या एंगलाच्यान सुद्दां हांव थंय गेल्लो आसा. तूं प्रॉमीस करता की थंय IIT येवची ना म्हणून? खंयची? थंय कॉडरा. आतां 2 विशय आसा रुपेश बाब. सी देर आर 19 लाख चौरस स्क्वेअर मीटर त्या सर्वे नंबराक भितर आसा. वेरेज जे टेनंट ज्यांची परचेस ज्यांनी लोक आनी जे कल्टिवेट करता पळय तांची जमीन आसा ऑलमोस्ट 6.5 ते 7.5 लाख स्क्वेअर मीटर. आतां नेमकेच ह्या 19 लाख स्क्वेअर मिटरा पैकी IIT खंय प्रपोज आसा, एक्झॅक्टली तांचो सायट प्लॅन कितें आसा तो अजून पर्यंत अदांतरीन आसा. जो पर्यंत हें सगळें ओपन जायना तो पर्यंत ताजेर हांवूय आतां कमेंट करपाक शकपाना. पण डेफिनेटली हांव एक गोश्ट म्हजो स्टँड खंय आसतलो की ह्या शेतकऱ्यांच्या पोटार, ह्या शेतकऱ्यांच बेघर जावपाक जायना, ह्याका म्हजें पूर्णपणेन समर्थन आसा. आतां हो विशय जो आसा तो विलेज पंचायत बेतोडा, कोडार, निरंकाल त्यांचे सुद्दां म्हाका 2 जाणांचे सुद्दां फोन आयिल्ले आसात की आमचोय विरोध आसा. हो विशय आसा. आतां हे मुमेंट खंय सुद्दां पावता. पूण एज अ आमदार हे नात्यान आनी म्हाका जेन्ना सांगपाक आनी हांव तेवूय हांव उल्लेख करता, तुवें उल्लेख केल्लो आसा की एक ट्रायबल लिडर म्हणून ते म्हजे कडेन आयिल्ले आसात. बेजिकली त्या गोश्टींतल्यान ते आयिल्ले आसात. आमदार इज अ सेकंडरी थिंग.
दे हॅव कम बिकॉज आय एम अ ट्रायबल लिडर, कारण त्यांच्यानी पहिल्याच बायटान म्हजें नांव घेतिल्लें आसात आनी म्हणूनच हांव तांच्यो फाल्यां सकाळीं म्हाका जर कितें विचारलें म्हजीच जबाबदारी आसतली गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक, ना बाबा ह्यो अशी अशी वस्तुस्थिती आहा, हें जर अशें जर जाय जाल्यार हें जावपाक शकता आनी हें जर अशें जर जालें जाल्यार ह्या आदिवासी लोकांचेर अन्याय जातलो हें म्हाका सांगपाक ठामपणान सांगपाक जाय. तुम्ही मुख्यमंत्र्याक मेळटले डेफिनेटली मेळटलो, कारण आणि सांगतले रिक्वेस्ट करतले की बाबा थंय सो दे हॅव गिवन मी रिप्रेझेंटेशन. हांवें म्हजो काल दिसा पासून हांव म्हजो अहवाल तयार करतां, प्लस पॉयंट नेगेटीव पॉयंट कित्या खातीर त्यांची, कारण कित्याक सांग हांव ज्या त्या वेळाचेर तांचे कडेन इंट्रॅक्शन केलो, त्यांच्या दोळ्या भितर आशिल्लीं दुखां, त्यांचो आल्त साद हो कितें सांगता की तांचे भितर एक खूब फियर निर्माण जाल्लो आहा आनी जमीन अशी सोडून दिवप हें नॉर्मली ज्या मनशा ज्या जमनीचेर ज्यांनी कसून आयल्या, त्या मातयेन ते खेळिल्ले आसात, त्या मातयेन ते तेंच्यांनी आपली हाडां झरिल्लीं आसात, रक्तबंबाळ जाल्ले आसात, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करता आसतनाच तांकां अहवाल कोण दितलो? कन्सल्टंट आनी एक्सपर्ट जे येतले पळय न्ही, विल बी दी गोवन पीपल? नो. तुम्ही इन्सिस्ट करतले की हांगा आयटी? डेफिनेटली ह्या गोष्टीची, ह्या जाग्या विशीं ज्या वेळाचेर म्हाका जेन्ना करतलो त्या वेळाचेर हांव म्हजो रिपोर्ट हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सादर करतलो आनी नंतर तेंचो जो IIT विरोध, बाकी सगळ्यो फॅक्टर्स कन्सिडर करून नंतर काही गोष्टी IIT खंय हाडचीशी दिसता. लेट अस टॉक अबाउट दॅट ऑल्सो, कारण प्रत्येक जाण म्हणटा की नाका, पण खंय डेफिनेटली देर आर. आतां तुका सांगता, हांव काल गेलो, आय हॅव रिसीव 2 मेसेजीस. तेवूय हांव सांगतलो, बट हांव ते तुमकां आत्तां सांगपाना खंय तें. म्हाका 2 प्रपोजल म्हजे कडेन एक कोण तरी प्रायवेट आयिल्लो आसा, सर तूं म्हजी जमीन आसा ह्या जमनी कडेन तुमी ट्राय करात. हांव ते CMकूय तें हांव सांगतलो. ती व्हडली जमीन आसा. हय दे आर, ही हॅज ऑलरेडी सेंड मी द डिटेल्स ऑफ हीज प्रॉपर्टी ऑल्सो. ओके. आणि देर इज अनदर वन पार्टी इज दॅट हू हॅज एप्रोच्ड मी. हे आतां हांव कोडार वयचे पयलू सांगिल्लें. सो आय विल ऑल्सो, हांव ह्योय सगळ्यो काही गोश्टी गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो. हें हांवें आज तुका हांवें सांगिल्लें आसा. पूण एक गोश्ट, हांव जेन्ना सहकार मंत्री आशिल्लो पळय न्ही, त्या वेळाचेर हें प्रपोजल म्हजेच कडेन आयिल्लें आशिल्लें, हें कोडा वयलें IITचें. बट हीच जमीन म्हणून ती म्हाका खबर नाशिल्ली. आनी म्हणूनच हांव आज तीच जमीन, कारण म्हाकाय खबर आसा शेतकऱ्यांचें उत्पन्न काबार करून खंयचोच आमी प्रकल्प हाडपाक शकना. कारण हांव जर पयलें जर कोणाक जर प्राधान्य दिता जाल्यार शेतकाराक दिता. कारण तो शेतकार आज काबाड कश्ट करता, म्हण आमच्या सारकेल्या मनशाच्या पोटाक आज 4 अन्नाचे कण आज वता, हें आमी मानपाक जाय. आनी तेंचो दुख्ख, कारण हांव ते शेतान काम करणार मनीस, हांव ते मळे करणारो मनीस, हांव ते कुळागरां करणारो मनीस, हे सगळें हांवें भोगून आयिल्लो आसात. आनी 1 इंच सुद्दां शेतां भायर जर गेली, डिस्ट्रक्शन कोताक येना. कन्स्ट्रक्टीव IIT आमकां गोंयांत हाडपाक जाय आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजोय प्रयत्न आसा. बट म्हाकाय खुबश्यो काही गोश्टी आसात, हें तुमकां येणारो जो काळ जेन्ना येता त्या वेळाचेर आय विल ओपन माय. Start drinking in the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Enough sell it in, so I join the tribe. Back on the book, back on back on the book, back on Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time, now you PWD विषयी सध्या कला अकादमी म्हणटकर अजूनही लोकांक तुमची याद येता. आणि आता आम्ही पहिले की PWD मिनिस्टर आसा तांणी सांगलें की आपण एक रिपोर्ट मागयल्लो आसा, जातून आपल्याक आयल्या उपरांत आपण कितें तें कॉमेंट करतलो म्हणून. ताजेर पयलीं तुमचे कॉमेंट्स. एज फार एज हायकोर्ट जजमेंट इज कन्सर्न,
जेदे हांव वारंवार गेली 4.5-5 वर्सां उलयतालो पळय न्ही तेच हायकोर्टान पिन पॉयंट केल्ले आसात. इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द PWD ऑफिशियल्स हें काम बरे तरेचें करून घेवपाचें. मागीर आयदर तें काम नॉमिनेशन बेजिसाचेर दिल्लें टेंडर प्रोसेस की माय डिपार्टमेंट म्हणजे तेदे वेळाचेर हांव आशिल्लो तेदे वेळाचेर गोश्टी उलयता आनी हांव कला अकादेमीचो चेअरमॅन ह्या नात्यान आमी रितसर एप्रुवल घेवन आमी PWDक दिल्लें आशिल्लें तुमी योग्य तरेची कला अकादेमी जशी आसा तशी आमकां रिस्टोर करून दिवचें हें आमी तांकां सांगिल्लें आशिल्लें. आनी त्याच एंगलाच्यान आज हो विशय घडिल्लो आसात आनी नेमकेच हायकोर्टान जजमेंटान तशेंच म्हणिल्लें आसात आनी दे हॅड गिवन ऑलमोस्ट 8 दीस ताणें दिल्ले आशिल्ले की सगळे रिपोर्ट अहवाल आमचे पर्यंत पावयचे. लेट द रिपोर्ट जो आसा तो हायकोर्टाक दिले नंतर तातूंतल्यान कितें फिल्टर जावन येता तें पळोवया आनी देन आय विल कमेंट मोर ऑन दॅट. कारण कला अकादेमीचेर हांव खूब उलयलो, तुजे कडेन सुद्दां उलयला, मिडिया हावसीस तांचे कडेन सुद्दां उलयलेलो आसात. परस तेंच वडप म्हळ्यार तें बरोबर न्ही. लास्ट पूण तातूंत डू यू एक्सपेक्ट अ स्कॅम टू कम आउट ऑफ दीस रिपोर्ट? एक स्कॅम भायर ते उलोवपाक शकना कारण आय एम नॉट एट ऑल इनवॉल्ड. आय डोंट नो एनीथिंग अबाउट द PWD. बट एज फार एज कला अकादेमी चेअरमॅन अँड डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट अँड कल्चर इज कन्सर्न देर इज नो म्हणजे %% सुद्धा चान्सेस ऑफ द स्कॅम. That art and culture department no chances of scam. No, and Kala Academy. Our reports and our correspondence is very clear, crystal transparent to the PWD. सो हे सगळे जर आयले जाल्यार सुद्दां तुमी म्हणटा की आपल्याचेर डाग येवचो ना खंयच्याच परिस्थितीत? डेफिनेटली हांव कित्याक डाग घेवन हांवें हेजे पयलू सांगिल्लें आसा बरें. नॉट ओन्ली द फर्स्ट टायम हांव उलयता हेजे पयलीं तुमी सांगा. हांव हेजे पयलू सांगता. हेजे पयलू सांगिल्लें म्हाका विधानसभेन धमक्यो सुद्दां दिल्यो, विधानसभेत धमक्यो सुद्दां दिल्यो, पण धमक्याक हांवें बीग घातलें न्ही रे असो विशय. म्हणजे हांव इतलेंच म्हणटलो तुका रुपेश, हांव क्लोज करता आसतना कला अकादेमी गोविंद गावडे फक्त ताजी इमेज किंवा ताका खंयच्यान तरी स्केप गोट करपा खातीर हो चलिल्लो विशय. इनफॅक्ट आय विल रादर रिपीट दॅट वर्ड. ती एक सुपारी घेतिल्ली ह्या लोकांनी कळ्ळें न्ही. ती गोविंद गावडेक सरकारांतल्यान काडपाक जाय मंत्री पदांतल्यान. हांव परत एकदां उल्लेख करतलो. हांवें म्हाका दिसता खंयच्या तरी एका वाहिनीक दिल्ली आसा तातूंत आमचे लोक सुद्दां आसा. ज्या वेळाचेर तुवें म्हाका प्रश्न केलो की IITचे तुमचेच पक्ष आहा, तुमचेच सरकार आसा, त्या वेळाचेर तांकां पक्ष म्हाज्योच पक्षाच्या विरोधान आमी उलयतात हें तांकां दिसलें ना काय कितें? आनी आज तांकां दिसता सद्या हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके दिली. सो एनीवे ते जालें तेजेर आनी म्हाका कांय ना. कारण पूण एक गोश्ट हांव सगळ्या व्ह्युअर्सांक सांगपाक सोदता आजच्या तरणाट्यांक. बिकॉज हांवें म्हजें मंत्रीपद जर जाय न्ही जाल्यार हांवें तांकां पयलूच सांगिल्लें आशिल्लें 2023 मागीर फक्त काम करा तुमी. हांव गोडा देपे बीन लागिल्लो सत्तेचो डोमळो न्ही. आमी गोडा देप तयार करणारे शेतकार जावन आसात. बरेचशे जाणां गोडा देप आमी अशी काडून दिल्ली आहा हें लक्षांत दवरपाक जाय. आमी तशे डोमळे बिमळे न्ही. ती भुमिका आमी केन्ना करपाना. आमकां सत्ता हाडपाची ताकद आहा आनी ते आमी हाडून दाखयलें ना. इतिहास गवाय आहा. आनी कितें म्हणटलो तूं? गोड्या देपे वयल्यान याद जाली. सद्या जे आतां चल्ला पळय न्ही की तुमची खाती रमेश तवडकरांक मेळिल्ली आसा आनी तांणी काल स्टेटमेंट म्हणजे तांणी म्हणटा की आपूण करूं ना पूण छापून आयिल्ले आसा आनी ते म्हणटा सुत्रांनी सांगिल्ले प्रमाणे की त्या खात्यान दम ना एक. आनी भितरले इंटरनल सोर्सीस हें सांगता की तांणी CMाक सांगलां की 200 कोटी रुपया कर्ज करून हें सद्या डिपार्टमेंट दवरिल्लें आसा. सो आतां ताजेर वॉट इज युअर क्लॅरिफिकेशन? आतां ताणेन दम ना म्हणलां हें हांवें न्यूजपेपरान हांवें वाचिल्लें आसा. आतां दम जर ना अशें ह्या मनशान जर म्हणिल्लें जर आसा जाल्यार आय डोंट थिंक दॅट तो ह्या खात्यांक न्याय दिवपाक शकतलो. कारण एक तातूंतलें खातें ताजे कडेन ऑलरेडी पयलू आशिल्लें. दोनूय ट्रायबलूय आशिल्लें स्पोर्ट्सूय आशिल्लें. त्या वेळाचेर दम आशिल्लो हो पयलो विशय जाता. दुसरी गोश्ट कशें आसा न्ही ज्या खात्याच्या अंतर्गत गोविंद गावडेन संपूर्ण न्ही गोंयान भारत देशान वाहवा मेळिल्ली नामना केली
गोंय हे स्पोर्ट्स खेळा मळाचेर सबंद भारताचूच न्ही, जगांतले बरीचशी इंटरनॅशनल फेडरेशन एप्रोच्ड बॅक टू अस फॉर होस्टिंग द डिफरंट कायंड ऑफ देर चॅम्पियनशीप. मागीर दम कित्याक ना? दम हेंच्या विचारान ना. ज्या मनशा भितर कुवत आसा पळय न्ही, कशें आसा न्ही, मळलेले वाटेचेर कोणूय चलतलो, नवी वाट करपाची ताकद ज्या मनशा भितर आसा पळय न्ही, तोच गोंया खातीर कितें तरी दिवपाक शकता. आर्ट एंड कल्चर कितें आसलें? कोण असो तर पळोवन तरी नजर तरी घालतालो तेजेर. बट ह्या आर्ट एंड कल्चरांतल्यान संपूर्ण गोंयान आज उदो उदो करतात. हेचे मूठभर कलाकार ते करतलेच. ते कलयकार हांव म्हणटलो, तांकां कलय काडली म्हणटा ते मागीर थंड. आतां खंय आहा हें प्रूव जाल्लें आसा, बरोबर न्ही? म्हणजे म्हज्या ग्रामीण भागांतले कलाकार, ती जाणटेली म्हजी बायल फुगडी घालणारी किंवा जाणटेलो म्हगेलो एक ल्हान माणकुलो भुरको आज कला आनी संस्कृती भितर आज बहरलेलो आहा, सवरलेलो आहा. संस्काराचें आज बी आज आमी घातिल्लें आसा तें आमी ठामपणेन सांगपाक शकता. म्हणजेच दम कित्याक आसा तर श्रम जर केलो जाल्यार दाम मेळोवपाक सांगता. जेंकां श्रम करिनासतना दाम मेळोवपाची अपेक्षा जाल्ली आहा, म्हणून ह्यो सगळे काही गोश्टी स्टेटमेंट जावपाक शकता. कारण हांव एक गोश्ट म्हणटलो, म्हाका दिसता आज एकंदरीत हो 3.5 वर्सांचो मंत्रीपदाचो जो विशय जर जालो पळय न्ही, म्हणजे हांव असो शब्द वापरतलो की दोळे घेवन दिल्ली ते गल्ली आणि गल्ली ते परत दिल्ली पर्यंत मार्गक्रमण करणारो होच मनीस मंत्रीपदा खातीर. कारण हे चक्रव्यूह जे रचिल्लें आशिल्लें पळय ते फक्त मंत्रीपदा खातीर रचिल्लें आशिल्लें. गोविंद गवडेची बदनामी जी चल्लेली आशिल्ली पळय न्ही, ती फक्त हेका वापर करून आज ह्या सगळे तरेची फिरयलेलो आसा. ताजे एक स्टेटमेंट म्हाका तुजेच मिडिया कडेन आशिल्लो, कितें म्हणटा की भारतीय जनता पक्ष जी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिता ती आपण घेवपाक तयार आसा. म्हाका भारतीय जनता पक्षाक म्हजी गरज आसा. आतां खंय गेली तर ती गरज. आनी दुसरो हांव एक गोश्ट सोगता, बरेचशे जाण म्हणटा सिनियर बिनियर, खंय सिनियरिटी? ही इज ज्युनियर दॅन मी. कारण जो मनीस सोडून वता आनी परत त्या घरान येता ताका मान आसा, तेजी परिस्थिती हीच करून दवरली आसा बाबड्याची, म्हणून तो म्हणटा दम ना. तेजो खरें म्हळ्यार हो अपमान, तेजो खरें म्हळ्यार हें डिमोशन आज जाल्लें आहा, हें ताका कळना. म्हणजेच तेजे अवती भोवती जे एडवायजर जे आहा पळय न्ही ते सारकें ना अशें तुमकां दिसना? सगळे आनी एक गोश्ट सांगता, एज फार एज रमेश तवडकराची बुद्धीमत्ता, रमेश तवडकराची निर्णय घेवपाची क्षमता बी जी आहा पळय न्ही, ही एक कमीव मनशाक खबर आसा ती गोविंद गवडे. हे लक्षात दर, कोणाकूच खबर ना, कळ्ळें न्ही? कारण बुद्धिमत्ता काय ना अशें म्हणटा. हांव तेच म्हणटा न्ही, तेजे कडेन कितली ताकद आहा. तो दुसऱ्यांनी सांगलेलें आयकल्लो मनीस, ते स्वता हें केलें तें केलें म्हण तें जावपाक शकना. आज ताणें म्हाका हें सभापती पदाचेर आसतना ताणें कितल्यो चुको केल्यो. ताका कितें कितें म्हणलें तेजेर हांव वचना, तें पाड पडो, तें आंदोलन जालें, हें जालें तें जालें, कितें कितें म्हणलें. सभापती पदाचेर बसून त्यांनी नाका जाल्यार शोकॉस नोटीस काडले, एकच संबंध धाडले, ते कायद्यान तरी बसता. आज अक्षरशः ताका जो मान जो आशिल्लो, सन्मान जो आशिल्लो, तो काडून ताणें तो मातये भरण केलो मरे. विशय सोंपलो न्ही रे. कारण कित्याक हांव एक उदाहरण ताका दिता. तो आज जे कितें दिसता लोकांक, कितें दिसता जाणा मरे तूं, बरेचशे जाणांक न्हू, की ताणें ते एक स्कूल घातलां, स्कूल बलराम स्कूल. तुका सांगू ह्या स्कुलाच्या संदर्भात स्टोरी खरें म्हळ्यार ही मुळा पासून जागा सोदप, त्या जागा तेंचे फॅमिली कडेन सुद्दां कन्विन्स करपाचें सुद्दां काम गोविंद गवडेन केल्लें आसा. तेजो लेआवट, तेजी सुरवातूच नोट सुद्दां जर खंय जर कितें जर आसा जाल्यार म्हाका दिसता हांव फर्स्ट असो MLA आसतलो, न्ही नॉन MLA आसतलो त्या वेळाचेर, की म्हजे नांवान नोट आहा. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटात सांतान म्हणून तो डेप्युटी डायरेक्टर आशिल्लो पळय न्ही, ताजें हें सगळें केल्लें आसा. म्हाका दिसता ह्या स्कुला खातीर गोविंद गवडे दिल्लीक थोडे पावटी मारले ना. आनी शेवट सांगता, सुरवाती पासून हें स्कूल सुरू करीत सुद्दां खरें म्हळ्यार हेजी फायल काडून मनोहरराव पर्रीकरान भायर मारिल्ली आशिल्ली. हांवें अक्षरशः पांय पडला आनी ट्रायबलाची उदरगत जातली, ट्रायबलाची उदरगत जावपाक कितें ताका लास्ट हांवें 9.5 कोटी हांव ट्रायबल मिनिस्टर आसतना दिलें आनी तेन्नाच तें स्कूल आज सुरू जाल्लें आसा.
दुसरो गोश्ट हांव ताका सांगता आनी काणकोणकारांक सगळ्यांक खबर आसा तितून भितर कोण डिनाय करपाक शकना. लोकोत्सवाचो म्हणटा आपूण लोकोत्सव इतले लोक येता 7 लाख येता 1 लाख येता 2 लाख येता. ह्या लोकोत्सवाचें स्वरूप जर बदलणारो जर कोण जर आहा जाल्यार तो गोविंद गावडे. हे गोविंद गावडे म्हणजे जे इनोवेटीव आयडियाज ताका दिल्यो पळय न्ही हांव आसतना दिल्यो मोमेंटाक आमी बरोबर आशिल्ले. म्हाका फक्त इतलेंच सांगपाक जाय अरे तेका कडेन हांवें सांगिल्लें नाशिल्लें तुका मंत्रीपद जाय जाल्यार तूं डायरेक्ट यो माग ते मुख्यमंत्र्या कडेन बस आनी करून घे. अरे अशें वचून थंय खावन घेवचे पेक्षा कित्याक हो अट्टास आशिल्लो कोणा खातीर हो अट्टास आशिल्लो. ज्या देवाचेर उदार मनात हांव जेन्ना त्याग करपाक तयार आशिल्लो पळय न्ही ते कारण ताका अनुभव आसपाक जाय. तो ऑलरेडी पक्ष सोडून गेल्लो आशिल्लो ताका तेजे कडेन नाइलाज म्हणून तो परत त्या पक्षान आयिल्लो आसा. ज्या वेळार नाइलाज ज्या मनशाक आसता जाका भारतीय जनता तो कुबड्यांचेर आसा सद्या तो लिडर म्हणपाक शकता. तर लिडर जाल्यार म्हणपाक केन्ना शकतलो जेन्ना तो स्वता हिमतीचेर जेन्ना उबो रावन आपूण निवडून येवपाक शकता तेन्ना तो खरो लिडर. एक गोश्ट सांग तुका हांव नाल्यार तो परत कित्याक येयलो आनी ताका हांव निर्वाळीचो सल्लो त्या वेळाचेर दितालो कितें म्हणून अरे रमेश तूं तें तो एक भाई ताका मेळ्ळो तो भाई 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 तो आनी तेगेली घरकान भाई भाई म्हणटाली त्याच भाईन तांकां चाई लायली. कोण बाई तो कळटलो भाई म्हळ्यार तांकां कळटलो आनी लोकांक कळटलो. असो विशय आहा. पूण हेंकां ज्या वेळाचेर कितें आहा न्ही हांव तेजेर कांय उलयना कारण तो म्हागेलो एक समाज बांदव जाण हांव मित्रूय म्हणून ताका अजुनूय मानता. आमी ताका खुबशे काही उपदेश केले पूण अजूनही मानता मित्र म्हणून डेफिनेटली मानता. पळय हांवें मित्रत्वाचें नातें जोडलं पळय न्ही तें तोडपाक कोणा कडेन केलें ना तेंच्यांनी तोडूं. हो स्टेटमेंट सुद्दां म्हाका पयर कोणी तरी गोंयचे मुख्यमंत्र्या बाबतींत सुद्दां विचारलेलो आशिल्लो. येस डेफिनेटली आमी मित्राचें नातें जें गाठी ज्यो बांदल्या पळय त्यो अश्यो सोडपाक बांदूना आमी तरी केन्ना सोडपाना. पूण तेंचो विचार तेंच्यो विचारसरणी जी आहा पळय न्ही ती एखादें म्हाका सांगता आज तांकां तो स्वताच्या बुद्धीचेर स्वताच्या तकलेन तेणी आज पर्यंत केन्ना वाटचाल केल्ली ना. आनी तुका आज एक सांगता परत ताका हांवें 2012 सांगिल्लें तेणी ना म्हणून मल्लिकार्जून स्मरून तेणी सांगोनी ताका सांगलें 2012 ही निवडणूक जाले नंतर हांव हरलो तो जिखलो तो ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर जाल्लो तुका 2017 तिकेट मेळपाना त्या वेळाचेर तूं कितें करतलो मेळपा ना म्हटलें ना म्हणून सांगिल्लें हांवें ताका. कशें म्हण तुमकां तेजे सगळ्यात काही गोष्टी तेच्या नंतर ही बिकेम स्पोर्ट्स मिनिस्टर. नो हो ताका तिकेट दिलें ना न्ही. He became a sports minister in the year 2012. I told him, you are not going to get the ticket in the year 2017. And exactly the same thing has been happened. 5 वर्सां पयलीं तुमकां खबर हांवें ताका सांगिल्लें आशिल्लें ताका विचार आनी तितून 2 जाण विटनेस आसा तेवूय सांगता तुका ते एखादा आतां तेजे कडेन पावर बीन आसलें म्हणटर अशें जावपाक शकता पूण आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड उलयणारे मनीस. हांव सांगता अजुनूय वेळ गेल्लो ना. ही हॅज टू थिंक कळ्ळें न्ही. आनी काही गोश्टी बरे मनीस तेणेन अवती दवरून ताणेन स्वताची उदरगत करची आनी ज्या मनशाच्या अवती भोवती तो आहा पळय न्ही त्या रसातळाक पाविल्लेत आहा. कारण तो एक बरो फुडारी. फुडाऱ्यांचें कशे तरेचें हाडून मान अपमान करप हें बरोबर न्ही. तो म्हणटात पळय न्ही आपल्याला लोकोत्सवाक 1 लाख भर येता 2 लाख येता ते निवडणुकी कडेन ते कंपॅरिजन करता पळय न्ही मागीर तो निवडून कित्याक येना तर इंडिपेंडंट कित्याक पडलो तो. वाय ही लॉस्ट द इलेक्शन. सादो प्रश्न आहा न्ही रे. गोंयभरचे येता म्हणटा ते 1-2 लाख. तेच सांगता तुका सी म्हाका एक सांग हांव कितलेच जाण म्हागेल्या कार्यक्रमा विरोधक कितलेच येता. तूं तांकां मतदार म्हण म्हणटलो दॅट मिन्स द बेजीक थियरीच जर एका जर खबर जर ना न्ही तो कोणाचेर आहा ते हांव म्हणटलें जेंकां थिंक टँक वाल्यांक धामतां हाडपाक ताकद ना अशें हेंगेले एडवायजर. आनी एक मुद्दो उरलो 200 करोड रुपया म्हणे तुम्ही मायनस करून दवरलेले आसा डिपार्टमेंट. एक गोष्ट सांगता सुभाष शिरोडकर जाण न्हू सुभाष शिरोडकर इज अ सिनियर मोस्ट पॉलिटिशियन वॉट आय बिलीव. तो मंत्री जालो हें जालो तो असो सहज न्ही
बसता बसता ताणें एक बरो इम्पॉर्टंट म्हाजे तकलेन सारको एक स्ट्रायक करना सारको ताणें मुद्दो उपस्थित केलो. केन्ना आमचे कडेन आज पर्यंत सरकारा कडेन तिजोरेन पयशे आशिल्ले तर नात न्ही रे. इवन स्वताचे घरान सुद्दां म्हजे कडेन पयशे आसतलो आनी आपूण घर बांदतलो हें केन्नाच जावपा ना. हे म्हणप म्हणल्यार तुजी फ्राकेजी, तुजी विकनेसी. दॅट मिन्स तुका सगळें आयतें जाय. अरे ते पयशे खंयच्यान हाडटलो? गोविंद गावडेन आज जवळ जवळ 600 कोटीचे नॅशनल गेम्स केल्यो मरे. खंयच्यान हाडले? तिजोरीन हितून आशिल्ले म्हणून हांवें ते केले ना न्ही रे. इट इज युअर कळाशी, ती तुजी प्रायोरिटी. तुवें खंय करपाचें, कितें करपाचें, ते कांय गोश्टी हो खंयचे 200 कोटीचो म्हाका खबर ना तो खंयचे म्हणटा पळय. आसा पूण मायनस म्हाका खबर ना. आय डोंट नो. म्हाका दिसता लास्ट सुद्दां हांवें जे पयशे जे कितले तेदे वेळा वयले तुका सांगता, आय एम व्हेरी सॉरी टू से दीस. आय डोंट वॉन्ट टू लेट हिम डावन. तो जेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो पळय न्ही रे, पळय तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर जावन बाबू आजगांवकर स्पोर्ट्स मिनिस्टर जालो. ते गेली बिलो गोविंद गावडेन हें केली. हांवें केन्ना म्हणलें ना. ताणें म्हणलें म्हण तुका सांगता हांव आतां. गोविंद गावडेन इट इज ऑन रिकॉर्ड. हाणें कितें उलयताले तुमी? 200 कोटी लायबिलिटी आसा इज पळय नॉट एन 200 कोटी लायबिलिटीचो विशयूच हांगा हांगा जाय तें म्हणल्यार तुका वील खातें चलोवपा खातीर आवड, इंट्रस्ट, पॅशन, डिटर्मिनेशन, डेडिकेशन. दीज आर द थिंग्स वी नीड टू हॅव. दॅन ओन्ली. आनी ते पळय बजेट आसता, सप्लिमेंटरी बजेट आसता. त्या सप्लिमेंटरी तुका 200 कोटी जर आसा जाल्यार तुवें तें घालून घेवप आसता. जे हांवें हेजे पयलीं कितलेशें केल्लें आहा. तुका सांगता वेन आय वॉज हॅविंग RD डिपार्टमेंट सगळें म्हाका 4 वर्सांचें बजेट सोंपयलेलें आशिल्लें. पूण हांव रावलें न्हू. हांवें तितून मार्क काडलो. हो विशय न्ही रे. दॅट मिन्स ही एक एडमिनिस्ट्रेटर, प्रशासन, ती बाजू आमी समजून घेवपाक जाय. ते चुको दाखयल्यो म्हणून ते गोविंद गावडेन ती खातीं सांबाळ्ळी मरे. आमी केन्ना म्हणलें त्या खात्यान दम ना म्हणून? हांवें दम नाशिल्लें खातीं हांवें सामकें बलवान आनी धनवान करून दाखयली मरे. पयर गणेश गांवकरांची आमी मुलाखत केली. तातूंत ताणें एक सांगलें की जेन्ना निवडून आयले तिनूय ट्रायबल लिडर्स, म्हाका दिसता 22 तेन्ना आमची एक मिटींग जाली. एक तुमचें नांव घेतलें तांणी, रमेश तवडकर आनी आपूण, आनी डिसायड केलें कोणाकूय कितें मेळूं एकामेका बरोबर रावचें आनी एकामेकाक समजून रावचें म्हणून. तेजे नंतरचो इतिहास पळयलो जाल्यार ते मिटिंगेन ठरयल्लें तेजे एक्झॅक्ट ऑपोजीट जालें. नो एज फॉर हो जो प्रश्न जो केलो पळय न्ही, हांवें काय हांकां केन्नाच पयस केल्लें ना. पूण मिटींग जाल्ली अशी जाल्ली. इट इज ट्रू दॅट. आनी हांवें त्या वेळाचेर ताका सुद्दां सांगिल्लें आशिल्लें, रमेश बाब तुजो प्रयत्न तूं कर. कारण पळय तेजी पॉलिटिकल कारकीर्द आनी म्हजी पॉलिटिकल कारकीर्द ही खूब वेगळी आसा. आनी तुका हांव तें सांगता. हे गोंयचे मुख्यमंत्र्याक आनी गोंयच्या आदले आमचे अध्यक्ष आशिल्ले तांचे सांगिल्ले हे शब्द. ताणें म्हाका कितें सांगिल्लें, आनी वेन आय हॅव एंटर्ड इन टू द भारतीय जनता पक्ष, हांवें होच प्रश्न ह्या दोगांयक गोंयचो मुख्यमंत्री आपले प्रमोद सावंत आनी त्या वेळेला अध्यक्ष हांवें सांगलें, अरे तुमी रमेश तवडकरां बीन म्हज्या भारतीय जनता पक्षाच्या प्रवेशा संदर्भात सांगला मरे काय म्हणून. म्हणजे ताका कितलो मान दिल्लो हांवें. त्या वेळार त्या दोगांचे उत्तर म्हाका कितें म्हणून सांगू. पळय रमेश तवडकराक पक्षाची गरज आसा, वेरेज पक्षाक गोविंद गावडेची गरज आसा. हें तांगेलें म्हाका उत्तर. मागीर प्रश्नूच येना न्ही रे. दॅट मिन्स हांवें तुका कित्याक सांगलें की पक्षाक गोविंद गावडेची गरज आसा म्हणून सांगलें. कित्याक सांगलें की जेन्ना म्हळ्यार मंत्रिमंडळाचो हो विशय जो आशिल्लो पळय न्ही, हो थंयच सुटलेलो आशिल्लो न्ही. आनी हांवें का ताका केन्ना डिमांडू केना, बरें तेजे खातीर हांवें सॅक्रिफायस करपा खातीर हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्लो न्ही रे. तूं दी म्हणून ताका 2023 तेणी म्हाजेर व्हडलो करप्शनाचो आरोप ज्या वेळाचेर लायलो तेन्ना हांव गेलो न्ही रे. कारण आमकां तें नाका. आमकां काम करपाक जाय, लोकां खातीर काम करपाक जाय, स्वता खातीर ना. हें दाम बीन म्हणटा तें आमी केन्ना पळयलें ना. आमी आमच्या दमाचेर आमी हें खातीं उंचेल्या पावंड्याचेर असो कोणूच विरोधक आसा ते उलयतलेच. असो एक खेळगडो नासतलो, असो एक म्हजो कोच नासतलो. आतां कितें हांवें डिसिप्लीन हाडिल्ली. आतां खंय डिसिप्लीन आहा? आतां ते एसेजींक ढोल वाजता मरे. तेजेर जाय आशिल्लें ऑफिसराक ढोल वाजोवन भितर घेता. आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट वन. इट इज आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट. तुका आनी एक गोश्ट सांगता. आजूच म्हाका दिसता
काल आमच्यो ह्या म्हज्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक स्कॉच सारकेलो पुरस्कार मेळिल्लो स्कॉच आसा award तो म्हज्या टायमाचेर आमी काम केल्लें म्हणून तो मेळिल्लो Because of efficiency. म्हज्या सगळ्या SAG आनी DSYचो जो सगळो कर्मचारी वर्ग आसा तेदे वेळेर डायरेक्टर आहा डॉक्टर गीता मॅडम आशिल्ली, अरविंद कुटकर आशिल्लो आनी बाकीचे सगळे कोचीस त्यांचे एफर्ट्सांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जाल्ल्यो आसात. मागीर खंय दम ना तर डिपार्टमेंटाक दम आसा. ट्रायबल तर तेजें आवडीचें म्हजें आवडीचें विशयूच ना. आर्ट एंड कल्चर ताका एखाद नवें आसपाक शकतालो म्हणून तो आपल्या कांय एखादें खबर नासतलो म्हणून ताणें दम ना अशें म्हणलें. पूण स्पोर्ट्स डेफिनेटली इट इज हिज फेवरेट. ही दमदार खाती म्हणटा तुमी सामकी. हांवें दाखयलें न्ही रे, आरे सेकंड लायनीची ही खाती हांव मानता तो जें कितें म्हणटा पळय न्ही ते सेकंड लायनीची खाती ती. पूण ती खाती सुद्दां जाल्यार अल्टिमेटली वी हॅव टू वर्क फॉर द पीपल. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड. लास्ट आतां सध्या तुम्ही मिनिस्टर ना. हाउ इज युअर लाईफ गोईंग ऑन? लेस So I am more happy than what I was earlier. आणि तुका एक सांगता रुपेश, तूं म्हाज्या CCTV म्हाजे कॅमेरा आहा. लोकांक म्हाका दिसतलें की हांव आतां म्हाका थोडोसो रिलॅक्स किंवा थोडोसो वेळ आनी जास्त म्हणून हांव पयलू सकाळी 8 बसून 10:30 पावणेकर म्हळ्यार ऑफिस क्लियर करतालो. बट आज तेंच ऑफिस म्हाका क्लियर करपा खातीर तुका 12 सव्वा 12 जाता एवरी डे. म्हणजे लोकांक म्हाजे विशीं मोग आहा वा अजून कमी कांय जालें ना, कारण आमी ग्रासरूट लेवला वयले काम करणारे कार्यकर्ते जावन आसात. हो विशय आहा रुपेश. देव बरें करूं सर, तुम्ही वेळ दिलो म्हणून आमचे कडेन उलयले म्हणून. थँक्यू. हे आशिल्ले प्रियोचे आमदार गोविंद गावडे. वेगवेगळे विशय आसा जातून तांणी जो इनडायरेक्ट डायरेक्ट इनवॉल्वमेंट आसा ताचे विशीं उलोवपा खातीर आमी तांच्या घरा कडेन आयिल्ले. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग अस. मॅडम आशिल्ली, अरविंद कुटकर आशिल्लो आनी बाकीचे सगळे कोचीस त्यांचे एफर्ट्सांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जाल्ल्यो आसात. मागीर खंय दम ना तर डिपार्टमेंटाक दम आसा. ट्रायबल तर तेजें आवडीचें म्हजें आवडीचें विशयूच ना. आर्ट एंड कल्चर ताका एखाद नवें आसपाक शकतालो म्हणून तो आपल्या कांय एखादें खबर नासतलो म्हणून ताणें दम ना अशें म्हणलें. पूण स्पोर्ट्स डेफिनेटली इट इज हिज फेवरेट. ही दमदार खाती म्हणटा तुमी सामकी. हांवें दाखयलें न्ही रे, आरे सेकंड लायनीची ही खाती हांव मानता तो जें कितें म्हणटा पळय न्ही ते सेकंड लायनीची खाती ती. पूण ती खाती सुद्दां जाल्यार अल्टिमेटली वी हॅव टू वर्क फॉर द पीपल. लास्ट आतां सध्या तुम्ही मिनिस्टर ना. हाउ इज युअर लाईफ गोईंग ऑन? लेस So I am more happy than what I was earlier. आणि तुका एक सांगता रुपेश, तूं म्हाज्या CCTV म्हाजे कॅमेरा आहा. लोकांक म्हाका दिसतलें की हांव आतां म्हाका थोडोसो रिलॅक्स किंवा थोडोसो वेळ आनी जास्त म्हणून हांव पयलू सकाळी 8 बसून 10:30 पावणेकर म्हळ्यार ऑफिस क्लियर करतालो. बट आज तेंच ऑफिस म्हाका क्लियर करपा खातीर तुका 12 सव्वा 12 जाता एवरी डे. म्हणजे लोकांक म्हाजे विशीं मोग आहा वा अजून कमी कांय जालें ना, कारण आमी ग्रासरूट लेवला वयले काम करणारे कार्यकर्ते जावन आसात. हो विशय आहा रुपेश. देव बरें करूं सर, तुम्ही वेळ दिलो म्हणून आमचे कडेन उलयले म्हणून. थँक्यू. हे आशिल्ले प्रियोचे आमदार गोविंद गावडे. वेगवेगळे विशय आसा जातून तांणी जो इनडायरेक्ट डायरेक्ट इनवॉल्वमेंट आसा ताचे विशीं उलोवपा खातीर आमी तांच्या घरा कडेन आयिल्ले. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग.